मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत. आज माय म्हयन्याची 20 तारीख आणि आमी पास्कां काळाच्या 7व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आसा. आज आमी सियानोसो साम बेर्नाडीन याजक हाचे स्मरणी करता आनी आयच्या दिसा आमी कोनियाळ करचे खातीर त्रिएक देवाक मान करून आमी प्रणाम करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाची वाचपां आमी आयकुया. आयचे वाचप सा जुआंवच्या सुवार्थेंतलें 20 अध्याय 17 वळ 20 आनी 6 पर्यंत. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासत मात्र हांव मागना. बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंदल्या पासती हांव मागतां. बापा, ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचे परी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हणून संवसारान सतमंदचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले पळय तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभ आदींच तुवें म्हजो मोग करून तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसा जंय म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना, पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयले म्हूण हेय वळखतात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनीकी हांव कळीत करतलों. देवाचें उतर हें, वाकांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी जेजून आपल्या शिसां खातीर केल्लें तें लांब मागणें आमी आयकता. जुआंवचो अध्याय 17 हांगासर हें सगळें मागणें आमकां वाचूंक मेळटा. भोव सेंटिमेंटाल आपणाच्या काळजांतल्यानूच वाळून येवचें मागणें हें जावन आसा. आपल्या शिसांचो जेजू कितलो मोग करता आनी कशें तांणी आपलें मुखेल जिवीत सारूंक जाय म्हणले विशयांत आमकां थंयसर कळोवन येता. जेजू मागता एकवटा खातीर आनी हो एकवट जेजू सोवें आनी बापा सोवें कसो आसा तोच एकवट आपणा थंय आनी आपणाच्या शिसांच थंय ते हजर आशिल्ले थोडे दीस मात्र न्ही, बगार त्या शिसां मुखांतर वाडची ती सगळी पवित्र सभा आपणा थंय त्या एकपणांत त्या एकतरांत
एक जायचे म्हणून जेजू आशेवचे ह्या मागण्या मुखांतर आमकां कळीत जाता. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, आमी हर एका ब्रेस्तारांक सांगता, भोव कश्टांच्या काळार आसा. कोरोनाची पिडा दीस वेता वेता सोडूनच आसा. कितले प्रयत्न केल्यारय ती सडतेत आसा आनी आमकां भोव भिरांत दिसता. जायतीं जाणां येदोळूच मरण पावल्यांत आनी जायतीं जाणां पिडेंत आस्पत्रेनी कश्टून आसात. ह्या वखदार आमकां आयचो वांजेल एक बरोसो संदेश दिवन आसा. आनी तो संदेश मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां. आनी तो संदेश आयच्या किर्तना मुखांतर आमकां मेळटा. सांबाळन दर तूं म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर पातयेलां. सांबाळन दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. किर्तनकाराची उतरां भोवशा आयच्या दिसाच्या ह्या वर्तमान परिस्थितीक बरी लागू जातात. भोंवती पळयतना भिरांत आमकां दिसता. कितें करचें, कशें आमचें मुखलें जिवीत सारचें, कशें ह्या पिडेंतान एकपटी मुक्त जावचें, असलीं चिंतनां तुका आनी म्हाका येतात. हर एका दिसा म्हणले बरी मरणाच्यो खबरो, हर एका घडये म्हणले बरी हाका पिडा आसा, ताका पिडा आसा म्हणून आयकूंक आमकां मेळटा. ह्या कश्टांच्या काळार, भिरांतेच्या काळार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सर्वेस्पर तुका आनी म्हाका म्हणटा, वा आमचें मागणें जावंक जाय. सांबाळन दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तुंस म्हजो धनी, तुंस म्हजें दायज आनी म्हजें पिवण पात्र, म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. मोगाचेनो, आयच्या दिसाचें पयलें वाचप आमी आयकलें जाल्यार सांत पावला विशांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. सांत पावलाक कैद केल्लो आनी सरदाराचे मुखार हाडलो. जेरुसलेमांत सावल कश्टन आशिल्लो, कैदी तो जावन आशिल्लो, बंदडेन तो आशिल्लो. आनी असल्या परिस्थितींत कशें बचाव जावचें म्हणलें ताका कळीत नासलें. पूण पवित्र आत्मो ताका जानवाई बुदवंतकाय आनी वाच्या सकत दिता. आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयता. आनी त्या संदिग्ध परिस्थितींत तो भायर येता. शबीत तरान तो भायर येता. आनी ह्या मुखांतर आमकां सगळ्यांकी कळीत जाता की केन्ना आमी सर्वेस्पराचेर संपूर्ण रितीन पातयेता, आमचो भवार्थ धंडळ नासतना देव आमकां राखता म्हणून आमी बरवसता, ते दाळा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देव आमकां खंडीत जावन सांबाळटा म्हणून सांत पावलाच्या जिवितांतलें निदर्शनच आमकां सांगता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, म्हज्या उतरांचो तुमी अपार्थ करून घेवचो म्हणून तुमचे लागीं विनंती. जायते फावटी आमी देव राखता म्हणून सांगता, खंडीत जावन देव राखता, तातूंत दुसरो अर्थ ना, तातूंत दुसरें चिंतप ना, नो अदर थॉट्स. पूण आमचे प्रयत्न आमी करूंक आसा.
पावलान देवराक तामनोन मागणें करचें बंद करूं ना. आपणाचीच डिफेन्स वा आपणाकच कशें ह्या सनेद्रीन सभे मुखार हांवें रावसय धैर्यान तांकां फूड करीसय म्हणून ताचे ताण सुखारी घेनासतना घेवन तो वचूंक ना. भगार आपणाचें प्रयत्न ताणें केले. आपणाचें वाद विवाद ताणें बरेपणी मांडले. आपणाची कितें करूंक आसा ती जबाबदारी ताणें पाळली. आनी आज मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, हेंसलीस हांव आज तुमचे मुखार दवरतां. देवराक थांबून आमी केवल मागणें केल्यार पावना. देव राखता वय, देव सांबाळता तें खरें, पूण मागण्या सांगाता आमची जागृतकाय आमी करूंक आसा. ह्या कोरोनाच्या पिडे वेळार बहुशा हो संदेश आज आमच्या मतींत हर एकल्याच्या मतींत वचोंक जाय. सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर फातयेलां. हो भावार्थ. दिस इज आवर फेथ, दिस इज आवर ट्रस्ट, दिस इज आवर होप. आमी गरज देवाचेर फातयेवचें, ताच्या आदाराक वेचें, ताचे लागीं विनंती करची. पूण आमचे प्रयत्न जे कितें आमी करूंक आसा तें हर एकल्यानी करूंक आसा. आमच्या कुडीची जागृतकाय आमी करूंक आसा. तेन्ना देव आमकां राखतलो, देव आमकां सांबाळटलो. जो कोण बेजबाबदारेन जियेता, जो कोण आपणाचीच जागृतकाय घेना, ताका थोडे फावटी म्हणे देवाकच राखोवंक एक जातलें. कित्याक गॉड डज नॉट वर्क अगेन्स्ट हिज ओन विल. आमची जागृतकाय करना जाल्यार, आमची जबाबदारी आमी सांबाळना जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाचे हाती आमी बांदून घालूंक सादी आसा म्हणलें आमी आज स्पश्ट समजून घेवया. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, एक सिंपल संदेश आज तुमचे मुखार हांवें दवरला. तिनी वाचपां एकच संदेश आमकां दितात. जेजू आमकां आनी ताचे थंय संबंद, मोगाचो, भावार्थाचो, विश्वासाचो संबंद बांदूंक आशेताना किर्तन एक गांस जावन मागणें उबारता. सांबाळून दर म्हाका, तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. आनी हो विश्वास सांत पावलाच्या जिवितांत आमी पळयलो. होच विश्वास, होच भावार्थ, होच संबंद तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत येवं दी. आनी ह्या कोरोनाच्या पिडे वेळार आमी चड आनी चड जागृत रावया, जागे रावया, देवाच्या आदाराचेर पातयेवया. पूण सांगताच आमची जागृतकाय आमी करया. पाऊल बरी बुदवून जावया, पाऊल बरी शाणे आमी जावया आनी आमच्या जिवाचे रक्षण आमी करया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटां, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिनवासतां. रातीचें सयत म्हजें अंतस्कन म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा,
कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा, म्हजी कूड लेगून सवस्तकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सणचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बर्ती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टांताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनान जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार बळो जेजूक मान करचो दीस जावन आसा. तुमचे लागीं म्हजी खालती विनंती, आमी सगळीं आमचे दोळे धांपया. बळो जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया. सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. हे मागणें आज आमी नियाळा वेळार केलें आनी हेंच मागणें बाळो जेजू मुखार दिंबी मोडून आमी म्हणया, सांबाळून दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. ह्या कोरोनाच्या काळार कश्टान हांव आसां. आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच इश्टामोदें, आमच्याच समारा, आमच्या समाजांत जायते कश्टून आसात.
कारणां विविध पूण पिडा एकच. मोगाळा जेजू, तुजेर हांव पात येता, तुजेर हांव बरवसतां. तूं आनी हांव एक म्हणून ह्या वेळा हांव सत म्हणटा. बाळोक जेजू, आमकां हर एकल्याक ह्या कोरोना पिडेतावन निवार. आमी हर एकल्यानी आमच्या कुडीचें महत्व, भलायकेचें महत्व समजून घेवन आमची जागृतकाय करूंक तूं आमकां आदार आनी कृपा दी. आनी बेगीनच ही पिडा आमचे तावन निवराय म्हणून आमी मागता जेजू. तर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, हेंच मागणें आमी आमच्या मतीन दवरया आनी आयच्या दिसाचें नोवेन व्हडा भक्तीन मानान सकडी पिडेंत म्हणजे कोरोनाच्या पिडेंत वळवळच्या हर एकल्या पासत मागून तांकां बरी भलायकी दिवं दी. तांचे कश्ट बाळोक जेजू हाळू करून दी म्हणून मागून आमी हें नोवेन आदारया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो
आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आयचो नियाळ आमकां फावो केला मनदीक बाप जोकिम रॉड्रिगस हांणी. कार्मेलीत मेळाचे याजक ते तुमचे सुमेस्तांची नावें तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रायन पेस कार्मेलीत, फादर सिल्वेस्टर पेरेरा कार्मेलीत, सिस्टर मारी तेरेस मुंबईंतल्या भितरल्या माद्रीच्या कॉवेंतांतली कार्मेलीत सिस्टर, फियोना लोबो दुबायतावन, फ्लोरिन डिसोजा नारावितावन, जॉयल सिक्वेरा उर्वा कॅनडातावन, नताल फर्नांडीस होन्नावरतावन तुमकां जल्मदिसाचे सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच बेन्नी आनी डॉल्सीस सुवारीस बँड्रा मुंबयतावन काजर असो दीस संभ्रमतात. रोनाल्ड आनी सुमलता आनेगुड्डे मंगळूरतावन तिसऱ्या वर्साचो काजर असो दीस संभ्रमतात. तशेंच पीटर पॉल आनी लिना लुसी मास्कोरेनस केल्मबेट बोळातावन काजर असो बंगराळो जुबलेव आज संभ्रमतात. 50 वर्सां सोमतात. तुमकां शाबासकी म्हणटा, कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी ह्या दिसाचे सुभाशय तुमचेर हांव मागतां. तुमचें कुटुंबाचें वीत देव नंदन करून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.